फाटल्या दिसांनी एका मिनिस्टराचे रंग रेलिया मनयता म्हणून खूब वायरल झालो, फोटो बिटू सगळे लोकांनी येतले, आणि त्या मिनिस्टरान आपूण तो न्हूच म्हणून खंयच्या चॅनलार बसून जेतां उलयली, सगळे असले कशे केले। हांव त्या मिनिस्टराक सांगूंक सोदता, बाबा तूं रावण मरे, तूं रावण, आणि तुझ्या हातून विभीषण कितले आहा ते तुवें पळोवपाक जाय, आणि तुझ्या ह्या विभीषणानीच सगळ्या कडेन हे व्हायरल केला। तूं त्या पुलिसांक सांगून पळय, लोकांचे मोबायल घेवंक लायता, तुवें चॅनलार सांगला न्हू रे की माझो कोणी तरी ऑडियो रिकॉर्डिंग केल्लो आसा, कोण तरी डमी करून आपल्याक नांव बिट्यार करूं हे सगळे करता म्हणून, आणि ताकाच लागून लोकांचे मोबायल तूं काडून घेता, मोबायल काडून घेवन ते चॅक करूंक लायता। म्हाका एक सांगूंक जाय की एका वेळार कोणी तरी बायलेन नांव घालून जर SMS केले जाल्यार तिचो नॅकेड फोटो लायलो, तिचे नाका जाले फोटो घातले जाल्यार हे पुलीस 500 कलम लायता आणि NC करता आणि दिता आणि चल म्हणटा तुजे ते डिफॉर्मेशन तू तेजेर घाल म्हणून। ह्या मनशान कोणें कंप्लेन केल्या त्याचे जर नाव कोणें घेवंक ना काय घेवंक ना ताका एक 500 हे घाल आणि NC दी आणि ताका सांग कोर्टान यो म्हणून, ताका कोर्टान यो म्हणून सांग। लोकांचे मोबायल बिबायल घेवन लोकांचे पळय, ह्या दिसांनी लोकांचे बिझनसाचे आसता, कोणाचे कामाचे कितें आसता, मोबायल काडून दवरून पुलीस कितें करूंक सोदता, कित्याक ह्या चोराक फटींगपणां करूंक दिता म्हणजे तुम्ही। आणि दुसरी गजाल एक आसा, अरे बाबा चीफ मिनिस्टराचो मोबायल घेया, चीफ मिनिस्टराचो मोबायल घेया, कित्याक तेणें चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंतान सरळ म्हटला कितें म्हणून की तेजे ते पर्सनल, आतां ते पर्सनल तेच्या आसा जाल्यार तेजे कडेन आसतले ते पर्सनल तेजे कितें ते, कारण तो चीफ मिनिस्टर तेजे कडेन आसूंक जाय, तेजोय मोबायल घ्या आनी तेजोय मोबायल चॅक करा न्हू, कित्याक म्हटलें तेणें पर्सनल म्हणून, तेणें म्हटलें कशें पर्सनल, हेचो अर्थ ताका सगळें खबर आसा आनी ते पर्सनल आसा, आनी म्हणूनच ताका कितें तरी तेजे कडेन नंबर 7-8 नंबर आहा, 10-11 नंबर तेजे कडेन आहा, तेतूंतले 2 नंबर प्रमोदाक दिल्या काय कितें आनी तेतून आपले ते फार्म बीम दिला काय कितें असो दुबाव मारता म्हणून आज पर्यंत तो खुर्चेर बसलो ना आसा। नाका जाल्ले करून ताका देंवोवपाचे सोडून हांगा कोणाचेच प्रूफ नासतना मिलिंदाक हेका ताका सगळ्यांक देंवयले, लोकांचे इतलो बोवाळ घातलो तरी ताका देंवयना, कारण कितें नंबर मेळ्ळे हेका, हेकाय बी 1-2-3 नंबर धाडटा म्हटल्या आनी फार्म दिता म्हटला म्हणून अशें करता। जेन्ना तेजे पर्सनल म्हणटा प्रमोद सावंताक जर खबर आसा तेजोय मोबायल घ्या आनी चॅक करा तेजे कडेन पर्सनल कितें आसा तें कळनी, लोकांक बेश्टे त्रास करूं नाका, एक 501 आनी 500 अशें घाला, NC दिया ताका सांग कोर्टान वच म्हणून। आमी कोणें तेजें नांव पिड्ड्यार करूंक ना, कोणेच नांव पिड्ड्यार करूं ना, तेज्या विभीषणांनी केला आनी तेणें स्वता मी तो नवे करून बोवाळ मारून सगळे नाका जाली, आपली पाखरां सगळीं भायर हाडल्या आनी आपले सगळे हेका लागून ताका लागून सांगता, स्वता जावन सांगता आपलो ऑडियो रिकॉर्ड कोणे तरी केल्लो आसा आनी डमी करता, तुका कशें कळ्ळें, तुका कशें कळ्ळें, म्हणुनूच तेणें ते मोबायल लोकांचे घेवपाचो सगळ्यांचे चल्ला हे अशें दिसता। आमी पुलिसाक रिक्वेस्ट करता, पुलिसाक आमी हात जोडून पांयां पडटा एकूच करून की तुम्ही बाकीच्या लोकांक जसे ट्रीट दिता हेकाय बी दिया, हो एक साधारण मनीस आनी नाका जाल्लो मनीस, ह्या खुर्चेर बसून ताका तो तमाशा करूं नाका म्हण सांग, ताका तमाशो देव जाता तितलो तमाशो कर म्हण सांग, आमकां प्रॉब्लेम ना। मॅडम तुजे कडेन कितें अपडेट आहा, पळय कितें आसा मरे, भुरग्यांक व्हरोन व्हरोन मरे तेजो मोबायल काडून घेता आनी पुलीस दवरता कितें आहा, अरे आमी म्हाका सांग, हांव एका जर म्हाका म्हाजे खंयचे तरी फोटो नाका जाल्ले घालून म्हाका जर कोणें कॉमेंट्स बी मारले जाल्यार हांव सायबर क्रायमान वचत आनी पुलीस स्टेशनान वचत, म्हाका 500 NC दिता आनी म्हाका सांगता तूं तेजेर हें घाल म्हणून, कितें डिफॉर्मेशन घाल म्हणून, हें तुमी म्हाका जर सांगूंक शकता साधारण मनशां ताका कित्याक ना, आनी कितें कोणें कितें केलां तेजें म्हणून, कोणें नांव बरयलां तेजें म्हणून, कित्याक हो लोकांक त्रास म्हणून म्हाका तिडक येयल्या म्हणून हांव परत येयलां। चालू आसा तेजे सगळे रामायण महाभारत, 24 वरां वांगडा रावता म्हणटा तो खंय गायब जालो तो दिश्टी पडना, अरे लोकांक खबर आसा बाबा, आनी इवन तो नाटकां करता, तूं मिटींगेक पळय न्हू भाशण करूंक उठ्ठाना मोबायल आनी गॉगल काडटा आनी कोणा कडेन दिता ते व्हायरल जाला मरे फोटो आनी हे आमकां कितें सांगपाक जाय, जग जाणा कुजबूज चालू आसा आनी हे आमच्या चीफ मिनिस्टराक खबर आसा आनी तुका एक सांगता फाल्यां हांकां कितलो म्हारग पडटलो आमी सांगूंक जायना। आनी एक व्हिडियो व्हायरल आसा की आपूण कितने आदमी थे, पळय तेजो तो कितने आदमी थी झेत बीत पळय करता ते सगळ्यांक खबर आहा तेजे कितले आदमी थे आनी कितले हमारे आदमी थे, ही झेतां करून पळय तो उलयता अती ते माती उगडास दवर आनी खाई तेला खवखव हांव म्हणटा पळय तें